मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेलीत याजकांचे नांवी मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक तुमकां स्वागत. आज जुलय म्हयन्याची 8वी तारीख, सदाकाळाच्या 14व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. आज आमी भगवंत ग्रेगोर ग्रासी हाचें स्मरण करता. इटली गांवांत जल्मून रक्तसाक्षी जाल्लो एक भगवंतो जावन आसा. तर मोगाच्या भावा आनी भयणींनो, आयच्या दिसाचो नियाळ प्रारंभ करूंक त्रियेक देवाक मान करून आमी प्रारंभया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आयच्या नियाळा खातीर आयच्या दिसाचें पयलें वाचप आमी आयकुया. उत्पत्ती ग्रंथांत विंचून काडलां, अध्याय 40 वळू 18 20 तशेंच परत्यान 20 तावन 20 आनी अध्याय 40 वळू 1 Book of Genesis, chapter 44, verse 18 to 21, 23 to 29, chapter 45, 1 to 5. मोगाच्या भावा भयणींनो, देवाचें उतर आयकूंक आमकां आमी तयार करया. जुदा जुजेक लागीं सरलो आनी म्हणालो, म्हज्या धन्या, दया करून तुजे लागीं उलोवंक म्हाका सोडू. म्हजेर रागार जायनाका, कित्याक तूं फराराक समासामो. धन्या, आमकां तुज्या सेवकाक तुवें विचारलें. तुमकां बापूय आनी भाव आसात? आमी जाप दिली, आमकां एक म्हातारो बापूय आसा आनी ताका आपले उतर प्रायर जल्मल्लो आमचो एक निमान भाव आसा. ह्या चेरकेचो काशा भाव मेला आनी ताच्या आवयच्या भुरग्यां पैकी तो एकलो मात्र आतां जिवंत आसा. ताच्या बापायक तो भोव मोगाचो. तुवें तुज्या सेवकाक सांगलें, ताका म्हज्या सुदोळ्यान हांवें पळोवचे खातीर म्हजेसरशीं ताका हाडा. पूण तुवें म्हज्या सेवकाक सांगलें, तुमचो भाव तुमचे सवें आयिल्ले शिवाय म्हजे दिश्टीक तुमी पळोवंक नजो. आमी आमच्या बापाय सरशीं गेल्या आनी तुवें सांगिल्लें तें सगळें आमी ताका सांगलें. तुमी फाटीं वचा आनी धानी मोलाक हाडा म्हूण ताणें आमकां सांगलें. तेन्ना आमी ताका म्हळें, आमच्यान वचूंक जायना. आमचो निमान भाव आमचे सवें आयल्यार आमी वेता, कित्याक आमचो निमान भाव आमचे सवें आयिल्ले शिवाय ताचे मुखार वचोंक आमकां सोडचें नात. आमच्या बापायन आमकां सांगलें, म्हजे बायलेन म्हाका 2 पूत दिले म्हूण तुमी जाणात. एकलो म्हाका सांडून गेला आनी हांवें म्हळें, क्रूर मनसातीन ताका पापसिलो जावयेत. तो गेल्या उपरांत ताचेर हांवें एक दीस घालूंक ना. आतां हाकाय तुमी व्हरतात. ताका कितेंय घडत जाल्यार खंतीन भरिल्ली पिक्या केंसांची म्हजी तकली पाताळाक तुमी धाडटल्यात. तेन्ना जुजेन आपणा भोंवतणी आशिल्ल्या सर्व लोकां मुखार आपणी बोगणां लिपोवंक जाली ना. देखून ताणें फर्मायलें, सट्टांक हांगातून भायर धाडा. अशें आपल्या भावांक ताणें आपली वळोवक करून दितना कोणूच नातलो. पूण तो इतल्या व्हडल्यान रडलो की ताची बोब इजिप्तकारां आयकली आनी ही खबर फारावाच्या रावळेराकी पावली. जुजेन आपल्या भावांक सांगलें, हांव जुजे, म्हजो बापूय आनीक जिवंत आसा. पूण ताचे हुजीर ताचे भाव भियान थरथरले आनी जाप दिवंक तांच्यान जालें ना. तेन्ना जुजेन आपल्या भावांक सांगलें, येया लागीं सरा. ते लागीं सरले. तो तांकां म्हणालो, हांव जुजे, तुमचो भाव. इजिप्त देशाक तुमी विकलो तो. तुमी तशें केलें म्हूण चिंतून तुमी खंतिश्ट जायनाकात, कित्याक जीव राखचे पासत देवान म्हाका तुमचे आदें धाडला. देवाचें उतर हें.
देवाचे व्हड उपकार. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, मनशा सैम हाका एक मीत आसा. थोड्यो संगती आमी करता आनी ताचे उपरांत आमकां कळटा की आचाकी चडीत आमी करूंक नजो. चड केलें जाल्यार वी विल लूज आवर ह्युमननेस. मनशा सैम आमी होगडावन घेता. त्या देखून एका मिती प्रमाणे हळत आशिल्ले प्रमाणे आमी जियेता. आनी ही हळत सुकली जाल्यार दुसरो आमच्या विशयांत कितेंय चिंता. थोडे फावटी बरें चिंता जावंक पुरो, थोडे फावटी आमच्या विशयान पाड चिंता जावंक पुरो. कित्याक बरें? जर एक व्यक्ती बरें करूनच वेता, आमच्या सामान्य जनवेळाच्या प्रकार आमी चिंतलें जाल्यार ताच्याकी चड मपान बरें करता, आपणा लागीं आशिल्लें सगळें दान धर्म दिता, म्हळ्यार तो मनशा सैम कितें ताचें स्वाभावीक सैम आसा ताचे तो उतरून मुखार गेलो म्हणून अर्थ. तांकां आमी संत म्हणटा, भगवंत म्हणटा, बरो व्यक्ती म्हणटा. पूण थोडे फावटी आमचे मनशा सैम आसा, आमी तें होगडावन घेता आनी आमी नाका जाल्लें करता, सूख वाटेन चलता. लेका वर्तें करचें म्हणटा ताका आमी. तें आमकां पसंद जायना. पयलें आमकां पसंद जाता, बरें केल्यार ताका आमी उंचल्या स्थानाक उबारता, सन्मान करता, मान दिता. पूण कोण वांगट्या वाटेन गेलो जाल्यार ताका आमी इल्लें पयस दवरता आनी ताका आमी इल्लें आमचे तावन पयस आसाशें करता. पूण मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, पूण सट्टांकी एक सैम म्हणलें आसा आनी त्या सैम प्रकार आमी जिवोवचे प्रयत्न करता, बरें करूंक. आमचे कितले प्रयत्न जाता तितले प्रयत्न ह्या दिशेन आमी करता आनी हें भोव गरजेचें आनी भोव प्रामुख्य जावन आसा. आतां आज ह्यो विशय सांगता आसतना म्हज्या मतीक येता बोक्साणें. कितले बोक्सूं येत, ताका एक मीत आसा गी, ताका एक हळत आसा गी, वा मनशा सैमाच्या चिंतना प्रकार ताचे भायर, त्या परिधीचे भायर ती हळत कितें आसा आमी घाल्ली, वय आसा ती घालून ताच्या पलतोडी वचून बोक्सूंक एक साध्य आसा म्हणलें एक सवाल. एक पोटी बोक्सूं येत, दोन पोटी बोक्सूं येत, तिसरे पोटी इल्लें फाटीमुखार करचें स्वाभावीक. एक पोटी दोन पोटी कितले पोटी म्हणलें आमी आयका. आनी हेच सवाल घेवन जेजूचे शिष्य ताचे लागीं आयले जाल्यार पेद्रून विचारलें, कितले पोटी आमी बोक्सूंचे? 7 पोटी बोक्सिल्यार पुरो गी. 7 म्हळ्यार संपूर्ण. पूण जेजू म्हणटा बोक्सांनी म्हणटना 7 न्ही, 7च्या 70 पावटी बोक्सूंक जाय. ताका मीत ना, ताका मीत ना, ताका एक लेख ना की दळमुसरी तुजो भाव तुजे लागीं येवन आपणाची सूख जाली आपणाक बोक्षी म्हणून विसरता तेन्ना तुवें बोक्सूंक तयार आसा जाय म्हणून सांत पेद्रूक जेजू शिकयता. म्हाका न्हू हें कितें हांव सांगता तसा. जुजे पोरण्या तेस्तामेंतांतलो हाचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार तो आमकां एक निदर्शन. बोगसूंक कितले आमी तयार आसूंक जाय म्हणले विशयांत तो एक वत्ती शिकोवन आमकां आज दिता. जुजेचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार तो कश्टलो. ताचे भाव ताचेर मोसरान बरोवन आसले. ताका कारणां विविध आसात, आमी ती उत्पत्ती ग्रंथांत वाचयेत. आनी त्या भावाचेर मोसरान इतले भरुल्ले की तांकां तांणी जीव मारचें प्रयत्न केलें.
पण तांच्यापैकी एकल्या भावान म्हणलें, ना ना, आमच्या भावाक आमी जीवशी मारचे नाका, ताका आमी पोट्टू बायेन घालया. म्हण ताका तांणी एका पोट्टू बायेन घालो. पोट्टू बायेन घाले मागीर ताचे उपरांत ताका ताणें मिदियन गांवचे पाशार जाले. तांणी चिंतलें, पोट्टू बायेन घालना ताका कालें घातचें, थंयच तो भुकेन ताणेन मरता कोण ना, तांकां दिवया म्हूण तांकां इकलें मिदियन घरांक. आनी ताचे उपरांत तो इजिप्ताक पावलो, फराव्याच्या घरा पावलो. ताचे वयल्यान मस्त कस ताणें सोंसले. आनी अचानक इस्रायल गांवांत दुकोळ आयलो. तशेंच इजिप्त गांवांतय दुकोळ आयलो. आनी झूज येता जाल्यार खारभारी फराव्याचो. फरावो पयल्या स्थानार आसा जाल्यार झुजे त्या सगळ्या राज्यांत दुसऱ्या स्थानार आसून सगळें कार्याभार पळोवन आसलो. आनी अशें आसतना कालच्या वाचपांत आमी आयकलें, फराव म्हणटा झुजे लागीं वचा. आनी झुजेन ताका समजल्ले प्रमाणे, ताणें समजून घेतल्या प्रमाणे खाणा बरवणी भरिल्लीं खटारां कितें ओपन केलीं आनी तें सगळें ताणें आपल्या लोकांक, इजिप्त घरांक ताणें वांटून दिलें. सगळ्यांक कितें ताणें तें धर्मसरी दवरलें तें सगळें इजिप्त घरांक ताणें वांटून दिलें. तेन्ना इस्रायल गांवांत दुकोळ चड जालो. आनी त्या देखून आतां इस्रायला थावन झुजेचे भाव येतात. आनी ते झुजे लागीं खाणा वरवीं विचारतना झुजेक तांची वळख मेळ्ळी, पूण तांकां ताची वळख मेळोना तें आमी काल पळयलें. आनी आज परत्यान आपणा ते आयिल्ले वेळार दुसरे फावटी आपणाची वळख तो करून दिता. आपूण झुजे म्हणटा आनी त्या वेळार ताचे भाव तरतरतात, भियान तरतरतात. हो कितें करीत कोण ना, आमचेर राग काडीत कोण ना, आमकां बंदीत घालून नाश करीत कोण ना, असलीं पुरा चिंतना तांच्या मतीन गेलीं. कित्याक ताणें तांकां तशें सलयल्लें. द्वेश झुजे काडीत म्हूण थंय भियेत आसतना मगाचें झुजेचें उतर आमी आयकुया. आनी ती जावंक जाय आयच्या दिसाचो आमकां संदेश. तो म्हणटा, इजिप्त गांवाक देशाक तुमी विकुल्लो तो तुमचो भाव हांव. तुमी तशें केलें म्हणून आतां कंतिश्ट जायनाकात, कित्याक जीव राखचे पासत देवान म्हाका तुमच्या आदींच धाडला. पळया मोगाच्या भावान भयणीनो, आपल्या भावांक धैर्य दिवची उतरां झुजे उलयता. आनी तो म्हणटा, हांव हांगा येवन पावलां, तुमी म्हाका विकला म्हणून न्ही, खंडीत न्ही, बिलकुल न्ही. हांव हांगा पावलां, देवाचेंच योजन अशें आसलें. देवाचें योजन अशें आसलें. त्या देखून हांव हांगा पावलां. तुमी विकलो जाल्यार देवाचें येवजें नासलें जाल्यार हांव खंय वचून पावतों, खंयच्याच एका गांवा पावतों. इजिप्त गांवाक हांव येवन पावलां जाल्यार तुमचे पासत, तुमचें रक्षण करचे पासत देवानंत म्हाका विंसून हांगासर धाडलो. मोगाच्या भावान भयणीनो, अच्छाकी वर्तें चिंताप आसूंक साध्य आसा. आपणाक जीवशी मारून प्रयत्न केल्ले, पोट्टू बायेन घाल्ले, फाल्याण्या गांवांतल्या लोकांक विकल्ले, तांकां बोगसूंचे मात्र न्ही, ताणें ती केल्ली करणी ताणें एका दुसऱ्याच अर्थान पळयली आनी तांकां शिक्षा दिवच्या बदलाक तांतून देवाचो हात पळयलो. सीइंग सिल्वर लायन इन डार्केस्ट क्लाउड म्हणटात. खळबान मांडिल्ल्या त्या मोडांत एक जगराणें म्हणले बरी, उजवाडाचें किरण म्हणले बरी झुजे पळयता. मोगाच्या भावानी भयणीनो, कसलो संदेश. थोड्या फावटी आमी कंगाल जाता.
बेजाऱ्यान भरता हांव. कित्याक आमकां अशें जालें म्हणटा हांव, आनी आमकां तशेंच आमकां त्या गुंडयेक लोटून गेल्लो व्यक्ती मुखार येता आसतना आमचो राग रगत आमचें सुळसुळटा, राग पेटोवन येता. केदळा एक पटी फरीकपण काण घेवन सोडया म्हूण बगता. तेन्ना जर त्या मनशान केल्ल्या त्या अन्यायांत देवाचो हात आसा म्हणून पळोवंक शकल्यान जाल्यार मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, ताच्या की वर्तें कितें पूण आसा गी, कितें म्हणी आसा गी. देसवाटोंक पळयल्ल्या व्यक्तीच्या त्या कृत्यांत देवाचो हात आसा म्हणून पळोवंकचे प्रयत्न केले जाल्यार ताच्या की वर्तेपण खंय म्हणी आसा गी मोगाच्या भाव आनी भयणीनो. झुजेन पळयलें ताणें केल्लो अन्याय पळोवंक ना. बघा, त्या अन्यायांत देवाचो हात ताणें पळयलो. आनी हांगासर हांव कित्याक पावलां हें जावन आसा, देवाचें काम म्हणून तो समजून घेता. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत जर आमी लेख घालून बसून लेख घालें जाल्यार कितल्याशा लोकांनी आमकां अन्याय केला. कुटुंबाच्यानच जावंक पुरो झुजे केल्ले बरी, इश्टांनीच फाटल्यान येवन सुरी गेल्या जावंक पुरो, मोगाच्या मनशांनी फात्येन दवरल्या मनशांनीच आमकां इन्कार केला जावंक पुरो, बिझनेस पार्टनरांनी बुडयलां जावंक पुरो, धोको दिला जावंक पुरो. पूण ताणें केल्ल्या कामांत, त्या अन्यायांत दीस आनी रात केदळा एक पटी म्हणी हांव फारीकपण घेता, ताका भूत शिकयता, ताका लागाड काडटा म्हणून चिंच्या बदलाक मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, देवाचो हात पळोवन दुसरीच वाट जर काम केलें जाल्यार आमी जिखना गे. झुजे जिखलो कित्याक देवाचो हात तो पळयलो, देवाच्या वाटेन तो सरलो, तो चिंतलो, ताका कस धराळ आयले. आमी मोगाच्या भाव आनी भयणीनो अशेंच केलें जाल्यार आमी जिखतले, आमची जीत जातली आनी बोगसनाचें संपूर्णपण आमकां मेळटलें. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, देवान आमचें मागणें आयकचें जाल्यार पयल्यान पयलें आमी बोगसाने जोडूंक जाय, बोगसाने दिवंक जाय. केन्ना आमी बक्षिता, देव आमचें मागणें आयकता. केन्ना आमी बक्षिना, देव आमचें मागणें आयकना. त्या देखून जेजू म्हणटा, तूं आल्तारा मुखार भेट करूंक येताना, काणीक भेटोवंक येता आसतना जर तुका उडाय जालो, तुज्या भावा विरोध कितेंय तुका आसा जाल्यार तुजी काणीक तीच सोड, वच राजीसा आनी तुजी काणीक भेटय, ती म्हाका मानवतली. झुजेचें मागणें देवान आयकलें कित्याक ताणें आपल्या भावांक संपूर्णपणे शिकयल्लें. आज असो शिकर्मा जावन आसा, संपूर्णपणे ताणें बक्षिल्लें. त्या देखून देवान ताचें रक्षण केलें. तर मोगाच्या भावान भयणीनो, ह्यो नियाळ करता आसतना मागया आमी तेच सर्वेस्परा देवा लागीं दिवंक आमकां कृपा बोगसण्याची झुजे परी जावच्याक. आनी जेन्ना आमी बोगसिता, देव आमकां राखतलो आनी आमच्या दुस्मनांचे वयर तस्सो देव जैत आमकां करून दितलो. आमी झुजची गरज ना, देव झुजतलो, जैत आमचें जातलें, आमच्या दुस्मनाक आमी जिखोवंक शकतले आनी संतोशान आमचें जिवीत सारूंक आमी पावतले. असली कृपा आमकां मेळोवन दी म्हूण आमी त्याच देवा लागीं मागया. आतां आमी आईचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. उपरांत सर्वेस्परान कानान गांवांत एक दुकोळ धाडलो. ताचें उदर पोशणस ताणें काण्ण सोडलें. ताचे फुडें एका मनशाक ताणें धाडलो, गुलाम कर विकलोलो झुजे तो. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. ताचे पाय तांणी सांकलींनी बांदले. ताची गोमटी सरळाक अर्दिली. ताणें सांगून दिल्लें घडासर सर्वेस्पराचें उतर सत जायसर
तो कस्तलो. सर्वेस्परान केल्ल्या आसऱ्यांचो उगडास करा. तेदना रायान ताका बंदेंतलो काडूंक लायलो. लोकापातीन ताका सुटका दिली. आपल्या घराचो ताका कारभारी केलो. आपले आस्तीचेर ताका अधिकार दिलो. सर्वेस्परान केल्ल्या आसऱ्यांचो उगडास करा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यां पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं सासणातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासोत विनाती कर. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक
आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार.
आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. पोमगच्या इश्टनो, तुमचे समेस्तींची नावे मनदीक बाब जोकिम रोड्रिगस हांकां आयचो नियाळ दिल्ले खातीर देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांकां समेस्ता ह्या दिसाची सुभाशय पाठोवन देवाची आशिर्वादां तांचेर मागता. इशाल पेस हिरगाण कारकाळ तावन, वेनिसिया पिंटो लंडन तावन, केविन डिकुन्ना लंडन तावन, एलिझाबेथ लुइजा अंधेरी मुंबय तावन. जल्म दिसाचे सुभाशय तुमकां. हॅपी बर्थडे. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. तशेंच देवादीन कस्तोदियो दी क्रूज, वेल्सावो गोवा आनी निर्मल प्रदीप डॉमिनिक बेंगलोर हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक पिशेव फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. भोवन आनी भयणीनो, अपुरबायेचो ब्रेस्तार तुमकां मागता. पयले परत मेळया. मोग आसूं.